नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल लॉन्जिट्युडिनल कोहर्ट स्टडी ऑन एनसीटीचें अनावरण केलें. ह्या उपक्रमा वरवीं गोडेमुताचें दुयेंस, कॅन्सर, काळजाची दुयेंसां तशेंच किडनीच्या दुयेंसांचेर उपचार दिवपा खातीर खासा अभ्यास जातलो. सुरवेक गोंयच्या 1,00,000 नागरिकांची ह्या अभ्यासा वरवीं तपासणी आनी उपचार सुरू जातले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ऑक्सफर्ड युनिव्हर्सिटी तशेंच टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलच्या जोड पालवान हें संशोधन जातलें. संबंदीत दुयेंसां, ती जावपाची कारणां तशेंच गोंयचें पर्यावरण, खाणा जेवणाची तशेंच जिणेची पद्दत तशेंच भौशीकतायेचो नियाळ घेवन ही दुयेंसां जावपाची कारणां आनी ते प्रमाण उपचार दिवपाचें काम ह्या उपक्रमा वरवीं जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. Disease is one of the greatest healthcare challenge facing not just in India but the world. As the Chief Minister of the state, I am deeply committed to ensuring that every Goan receives the best healthcare services backed by the data-driven policy and scientific research. I am certain that this study will help us in understand the health trends specific to Goa's population and enable us to develop the targeted healthcare intervention. पर्वरी मंत्रालयात जाल्ल्या ह्या कार्यावळीक मुखेल सचिव व्ही. कंदवेलू, गोंय वैजकीय महाविद्यालयाचे डीन डॉ. शिवानंद बांदेकार, टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. गोंयभरांतल्या वेगवेगळ्या भलायकी केंद्रांनी प्रयोगशाळा सुदारपा विशीं चर्चा करपा खातीर एबॉट कंपनीच्या अधिकाऱ्यां कडेन काल भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी बसका घेतली. लोकांक गरजेच्यो भलायकी उपचार चांचण्यो वेळात करून मेळच्यो हे खातीर निदान क्षमता वाडोवप, उपचारा खातीर प्रवास उणो करप आनी भलायकी सेवांत सुदारणा करप हाचेर भर दिवच्या हेतान ही यंत्रणा भलायकी खातें सक्षम करता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. भलायकी मळावेल्या मुळाव्या साधन सुविधांचें मुल्यांकन करपा खातीर आनी सुदारणा करपाच्या नदरेंतल्यान एबॉट कंपनी भलायकी मळावेल्या सरकारी यंत्रणांचें सर्वेक्षण बेगीनूच करतले अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. अत्याधुनीक इम्युनोहेमटॉलॉजी आनी रगत संक्रमण सेवां खातीर समर्पीत आशिल्ली नवी इमारत बांदपा खातीर जीएमसी आनी हॉस्पिटल सर्विसीस कन्सल्टन्सी कॉर्पोरेशन लिमिटेड हांचे मदीं काल कबलात जाल्या. गोंय वैजकीय महाविद्यालय हॉस्पिटलाच्या सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकात तशेंच टर्शरी कॅन्सर सेंटराक ही यंत्रणा लागतली. ते फाटभुंयेर ही सुविधा उपलब्ध जावपाक ही कबलात केल्या अशी माहिती जीएमसीचे डीन डॉ. शिवानंद बांदेकार हांणी दिल्या. ह्या नव्या केंद्रांत ट्रान्सफ्युजन मेडिसिनचो वैजकी पदव्युत्तर अभ्यासक्रम सुरू करतले अशी माहिती तांणी दिल्या. देशभरांतल्या फकत कांय वेंचीक वैजकी महाविद्यालयांनी हो अभ्यासक्रम सुरू आसा अशी माहिती डीन डॉ. शिवानंद बांदेकार हांणी ह्या वेळार दिली. पणजे शिगमोत्सवाची सुरवात 14 मार्चाक आझाद मैदानावयल्या गुलालोत्सवान जातली. ते उपरांत 22 मार्चाक चित्ररथाची मिरवणूक जातली अशी माहिती पणजी शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष आनी नामनेचे उद्देजक श्रीनिवास धेंपो हांणी पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिल्या. तशेंच शिगम्याच्या काळान 5 दीस सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. पणजी शारांत स्मार्ट सिटीचें काम सुरू आशिल्ल्यान अंदू शिगम्याची चित्ररथ परेड दयानंद बांदोडकर रस्त्यावयल्यान सुरू जातली अशी माहिती तांणी दिली. दर वर्सा पणजे शिगमोत्सव समिती 3 कलाकारांचो भोवमान करता. अंदू मुर्तीकार संतोष गांवकर, नाट्य कलाकार दामोदर नायक आनी तियात्रिस्ट आवेतो फर्नांडीस हांचो भोवमान समिती करतली अशें धेंपो हांणी सांगलें. गोंयची गिरेस्त कला आनी संस्कृतायेचें दर्शन शिगम्यांतल्यान जाता. फाटल्या 37 वर्सां सावन पणजी शिगमोत्सव समिती पणजेंत शिगम्याची कार्यावळ आयोजीत करता अशें तांणी सांगलें. आकाशवाणी पणजी तात्पुरत्या कराराचेर कोंकणी निवेदक पदा खातीर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयता. शिक्षणीक पात्रताय, पदवी मेरेनचें शिक्षण, पिराय FM रेनबो खातीर 21 ते 40 वर्सां तशेंच कोंकणी वांगडा मराठी भाशेचें गिन्यान गरजेचें. अर्जा वांगडा शिक्षणीक दाखले तशेंच आधार कार्ड, पॅन कार्ड आनी फोटो जोडचे. पुराय भरिल्ले अर्ज कामाच्या दिसांनी 11 ते 1 वरां मजगतीं आकाशवाणी आल्तीन पणजी हांगा दिवचे. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मार्च 2025 आसा. अर्जा वांगडा परीक्षे खातीरची फी भरची पडटली. हे जागे तात्पुरत्या कराराचेर आसात. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाच्यो फुडल्यो खबरो तुमकां आयकपाक मेळटल्यो आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.